काल आम्ही लोकांचो आवाज जावन रस्त्यार बसले आणि लोकां खातीर बसले। हे करता आसतना आमी एक गोष्ट लक्षात घेतली की स्कुलाचे भुरगे जे घरा वताले तांकां धाडले। ताका लागून जांकां त्रास जाला तांकां आमी पांय पडून क्षमा मागता। पण हे जर करनाशिल्ले जाल्यार सरकाराक जाग। आझाद मैदानाचेर काल एकठांय जावन आंदोलन करपी हे खंयच्या पक्षाचे नाशिल्ले, ते गोंयकार आशिल्ले म्हूण आप प्रेसिडेंट अमित पालेकर म्हणटात। आमी फक्त रामा खातीर न्ही पूण दरेक गोंयकारा खातीर थंय आशिल्ले। सगळे विरोधक सगळे गोंयकार एकवटले म्हूण बीजेपी भिले अशेंय अमित म्हणटात। काल प्रोटेस्ट आशिल्लो हो लोकां खातीर आशिल्लो। रस्ते बंद जाले, लोकांक थोडोसो त्रास जालो, मात काल आमी लोकांचो आवाज जावन रस्त्यार बसले आणि ताका लागून जांकां त्रास जाला तांकां आमी पांयां पडून क्षमा मागता म्हूण अमित म्हणटात। हे करू नाशिल्ले जाल्यार सरकाराक जाग येवची नाशिल्ली खंय अशें मत अमित पालेकर हांणी उक्तायलां। काल गोंयान जे ओपोजिशन आसा, लोक आसा, एक्टिविस्ट आसा, गोंयकार एकवटले। काल जे आझाद मैदानार उबे आशिल्ले, जे 4 पर्यंत वतान बसून प्रोटेस्ट करताले, ते एका पार्टीचे मनीस नासले, ते गोंयकार आसले। हांवें गोंयकार म्हणून थंय बशिल्लो। ज्या तरेन क्रिमिनल आज मोकाट सुटल्या, ज्या तरेन आज लॉ एंड ऑर्डर जे आमी म्हणटा ते कशे तरेन फेल जाला, ताचे विरुद्ध आमी प्रोटेस्ट करताले। आमी फक्त रामा खातीर उबे नाशिल्ले पण प्रत्येक गोंयकारा खातीर उबे आशिल्ले जे आज भिल्ले, जे आज भिल्यात। आनी तांकां तुमी धमकी दिता, तुमी आमकां धमकी दिता। 4 लाख फॅमिली आसा मरे तुमची आनी कोटी दी फॅमिली आसा, येयात आमचेर मोर्चा घेवन येयात। धमक्यो दिवपाक पयलीं, धमक्यो दिवच्या पयलीं विचार करात की 17 लाख गोंयकार आसा, 13-14 लाख गोंयकार आसा, ते तुमकां वोट करना, तांकां तुमी नाका। काल तुमी फक्त एकाच गोष्टी खातीर भिले की सगळे विरोधक एकवटले। काल तुमी एकाच गोष्टी खातीर भिले की गोंयकार एकवटले। आनी गोंयकार एकठांय जायत जाल्यार कितें जाता ताचो प्रत्यय तुमी काल पळयलो। काल आमी जो प्रोटेस्ट केल्लो तो सकाळीं 11 सुरू जाल्लो। मायल्ड प्रोटेस्ट, वी वर टॉकिंग, सगळे लोक उलयले आनी आमी एकूच मागणी केली की सरकारान हाचेर कारवाय करची। आमी प्रयत्न केलो डीजीपीक मेळपाचो। डीजीपी खंय तरी गव्हर्नराक एंटरटेन करतालो। डीजीपी सपोज टू मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन इन गोवा, ही वॉज एंटरटेनिंग गव्हर्नर। आज probably आमी थोडो विश्वास करता की जे अरेस्ट जाले आनी पुलीस डिपार्टमेंट हॅज बिकम एक्टिव एंड वी आर होपिंग एंड वी बिलीव दॅट द इन्व्हेस्टिगेशन इज गोईंग इन द रायट डायरेक्शन एंड बाकीचे जे ट्रूथ आसा ते अनर्थ जातले म्हणून। पण बीजेपीन आमकां धमकी दिवची न्ही। काल जो प्रोटेस्ट जालो हो फेलियर आशिल्लो सरकाराचो खंय ना खंय तरी, आनी ताका लागून लोक एकवटले। आनी आमी जो प्रोटेस्ट करतालो तो कोणा खातीर आशिल्लो? आज बीजेपीचे हँडल्स एक 4 इंटरव्यू घेतल्या कोणाचे आनी सांगता की लोकांक त्रास जाले म्हणून। काल जो प्रोटेस्ट आशिल्लो तो लोकां खातीर आशिल्लो। हय, रस्ते बंद जाले, हय थोडोसो त्रास जालो, पण ते करता आसतना आमी एक गोष्ट लक्षात घेतली की स्कुलाचे भुरगे जे घरा वताले तांकां धाडले, रस्ते ओपन करून धाडले आनी ती काळजी प्रत्येक प्रोटेस्टरान घेतली। कांय सिंगम पुलीस ऑफिसरान प्रोटेस्टरांचेर अटॅक करपाचो ट्राय केलो, आमचेरूय अटॅक करपाचो ट्राय केलो, म्हजेर अटॅक जालो, आमच्या आमदाराचेरूय अटॅक जालो, लोकांचेरूय लाटयो पडल्यो। पूण हे कोणा खातीर? हे आशिल्ले गोंयच्या लोकां खातीर, गोंयकारा खातीर। कारण रामाच्या जाग्यार खंयचोय गोंयकार आसूं शकता, हांव आसूं शकता, श्रीकृष्ण आसूं शकता, तुमी जे मिडियावाले आसात ते आसूंक शकता। तुमकां धमक्यो येतात, तुमकां ऑफिशियली धमक्यो येता, रस्त्यार येना, बरोबर? सगळेच हांसले खंय ना खंय तरी मनांतल्यान, कारण हें सत्य आसा। जे आमी आज हांगा उलयता तें सत्य आसा। पूण आनीक 1.5 वर्सांनी इलेक्शन आसा, लक्षांत दवरा। सगळ्यांची गरज पडटली तेन्ना धमक्यो येवच्यो ना, पूण लक्षांत दवरा की 4 वर्सां पयलीं भारतीय जनता पार्टी तुमकां धमक्यो दिताल्यो। 4 वर्सांक त्यो धमक्यो लक्षांत दवरा, जेन्ना लोकांचो आवाज तुमी जावचो पडटलो, लोकांचो आवाज हे प्रत्येक मिडियावाल्यान जावचो पडटलो। काल आमी लोकांचो आवाज म्हणून वयर सरले, काल आमी लोकांचो आवाज जावन रस्त्यार बसले आनी लोकां खातीर बसले आनी ताका लागून जांकां त्रास जाला तांकां आमी पांय पडून क्षमा मागता। पण हे जर करनाशिल्ले जाल्यार सरकाराक जाग येवची ना। आनी म्हणूनच भारतीय जनता पार्टी जेन्ना भिता
तेन्ना एक तर पुलिसांक समोर करता नाल्यार धमक्यो दिता. तुमच्या धमकेक आमी भिना. ज्यो काल तुमी धमक्यो दिली, जी लोकांक धमकी दिली ताका आमी भिना. आनी तुमी तुमच्या ट्विटर हँडलार कितलोय फॉल्स प्रोपगंडा चलया, तुमी भिल्या. भिवपाची गरज आसा. वी आर कीपिंग फेथ इन पुलीस डिपार्टमेंट रायट नाव that they are going in the right direction and doing whatever that is needed. But this all happened after we sat there for protest. We are BJP चे ऑफिशियल हँडल म्हणटा we are 4 lakh strong family in Goa and 14 crore across India. Think twice and act responsibly in future. हेजो कोंकणीन तर ट्रान्सलेशन करपाचो जालो ते आमकां सांगपाक सोदता की आमी BJPचे 4 लाख मेंबर गोंयान आसा आणि टोटल इंडियन 14 करोड म्हणपाक सोदतात. पण आमी फोकस करूया गोंयच्या 4 लाखांचेरूच करूया, की ते म्हणटा की 4 लाख गोंयचे मेंबर तेंचे BJPचे मेंबर तेंचे कडेन गोंयान आसा. आणि लास्ट सेंटेन्सान ते म्हणटा की एक्ट रिस्पॉन्सिबली, थिंक ट्वायस. म्हटल्यार आमी जेन्ना कोंकणीन केन्नाय झगडी जाता आमचे, जेन्ना आमी म्हणटा पळय विचार कर, आपल्याचेर कितें करचे पयलीं विचार कर, तसलें हे स्टेटमेंट थिंक ट्वायस अँड एक्ट रिस्पॉन्सिबली इन फ्युचर ही स्ट्रेट फॉरवर्ड आमच्या गोंयकारांक धमकी. आतां ही धमकी कित्या खातीर येता जाल्यार ती धमकी येता पयले फावट सगळे गोंयकार आपले पार्टी अफिलिएशन सायडीक दवरून एका कारणा खातीर जमले. आनी तें कारण म्हटल्यार इनजस्टीस. जो इनजस्टीस लोकांचेर जाता पळय तो इनजस्टीस काल प्रत्येकाच्या मनांतलो राग काल तेंच्यांनी सगळ्यांनी भायर काडलो आनी तो भायर काडपा खातीर तो प्रोटेस्ट आसलो. आनी त्या प्रोटेस्टाक म्हणटा ते फुडले फावट विचार करा. अटॅक आपल्या हांगा येवच्या पयलीं, आपल्याचेर प्रोटेस्ट करच्या पयलीं BJP ऑफिसाचेर नाल्यार BJPचेर क्वेश्चन करच्या पयलीं 2दा विचार करा हे ते म्हणटा. आनी ते सांगतना ते म्हणटा की 4 लाख खंय मेंबर्स आसा ते. आतां हांव ते 4 लाख मेंबर्सांचेर येता. आमी पळोवपाकूच जाय न्हू ते 4 लाख मेंबर्स आसा तरी आसतना परिस्थिती BJPची ही कित्याक ती सगळ्यांक कळपाक जाय आनी विचार करपाची गरज आसा. गोंयान आमच्या 12 कॅबिनेट मिनिस्टर आसा इन्क्लुडींग आमचो CM. आतां जर हेंचे 4 लाख मेंबर्स आसा, 4 लाख BJPचे ते सामके कट्टर, ते म्हणटा की आमचे मेंबर्स आसा ते थिंक ट्वायस म्हणटा ते विचार करा नाल्यार ते येतले आमच्या आंगार आमकां मारपाक येतले ते अशें जे म्हणटा पळय BJP. तेन्ना 12 कॅबिनेट मिनिस्टरांतले 7 कॅबिनेट मिनिस्टर काँग्रेसींतले इम्पोर्ट केल्ले कित्याक? एक MGPचो जाणें कितलेशेच फावट तुमच्या BJPच्या अगेन्स्ट इलेक्शन कंटेस्ट केला. एक प्रायम ऑपोजिशन, पयलींचो प्रायम ऑपोजिशन तो म्हणल्यार सदांच ऑपोजिशनान खुबसो आवाज उठोवपी एक मनीस. सो असले सगळे इम्पोर्ट केल्ले टोटल 9 सगळे जे आसा पळय कॅबिनेट मिनिस्टर ते BJPच्या भायले इम्पोर्ट केल्ले. आनी फक्त 3 जे तेंचे प्युअर BJP म्हणटा पळय ते 4 लाख म्हणटा पळय तितूंतले प्युअर BJPचे फक्त 3च आमदार, 3च मिनिस्टर इन्क्लुडींग CM. आतां म्हाका सांग हो खरो इनजस्टीस. आनी जर आतां तेंच्यांनी काल सांगलें तो ट्वीट पण पयलीं राग येयलो पण मागीर हांसपाकूय येयले की जर ते म्हणटा की आमचे कडेन 4 लाख मेंबर्स आसा जाल्यार तेंचे कडेन 12 आतां 3 आसा तेंचे पण 9 तेंचे कडेन आमदार जावपा सारके आनी मागीर ते मिनिस्टर जावपा सारके मनीस ना, लिडर ना तांचे कडेन. ही हांसपा सारकी गजाल. आतां म्हाका आमचें वायट दिसना. आमचे जे उरले ते 17 लाख सेन्ससा प्रमाणे आमी गोंयकार आसा म्हटल्यार 4 लाख काडले जाल्यार 13 लाख लोक उरले. आमकां हे 13 लाखांचे वायट दिसना. खरेंच काल म्हाका 13 लाखांचे वायट दिसना कित्याक आमी 13 लाख सगळे युनायट जावन कितें करपाक जाय ते करतले. पण ते 4 लाखांचे चड वायट दिसले कित्याक तुमी प्युअर कार्यकर्ते जे तुमकां वापरता की ते आमचे कट्टर म्हणून वापरता पण तुमच्या भितर तेंच्यांनी केपेबिलिटीच पळोवना की तुमी आमदार जातले आनी तुमी लिडर जातले आनी फुडें वचून तुमी कॅबिनेट मिनिस्टर जातले. हे तुमचेर तेंच्यांनी पळोवंकूच ना की तुमी ते जावं शकता. म्हणून तांकां परत काँग्रेसींतल्यान नाल्यार आनी खंयच्या पार्टींतल्यान मिनिस्टर आनी MLA हाडचे पडटा. हो खरो इनजस्टीस आनी हो तुमचेर इनजस्टीस आनी ते 4 लाख लोकांचेर इनजस्टीस. आनी खरें तर पळोवपाक जालें जाल्यार हे 4 लाख लोकांनी आवाज उठोवपाक जाय आसलो ह्या इनजस्टीस अगेन्स्ट. आतां तो केन्ना ते उठयत ना. ते कित्याक उठयना ते पार्टी खातीर कितले प्युअर आसा कितले आसा ते तेंच्यांनी पळोवन घेवचें. म्हाका ना पण तुमचेर हांसपाक येता कित्याक प्रत्येक तुमी आसतना तांकां दुसऱ्यांचे हाडचे पडटा. सो तुमचे कडेन केपेबिलिटी ना अशें BJP म्हणटा. आमी म्हणना. आमकां तुमच्या भितर आमी जे भोंवता आमच्या बरोबर खुबशे BJP वळखीचे आमचे फ्रेंडूय आमकां दिसता की BJP खातीर वावरता पण आमकां दिसता लिडरशीप पण पार्टेक दिसना म्हणून तांकां काँग्रेसींतल्यान हाडचें पडटा. आतां 4 लाख लोक तर ते आसा म्हणटा जाल्यार जो इनजस्टीस क्रायम नाल्यार आमी कितें खुबशे काल कितलेशेच प्रोटेस्टांत सगळेच लोक उलयले पळय
ते तांकां अफेक्ट जायना हो दुसरो क्वेश्चन. आतां सिंपल स्टार्ट करता हांव, क्रायमाचेर मागीर येता, पण सिंपल हे करता. जे पाड रस्ते आसा, जे पॉटहोल पाड आसा, पॉटहोल पडल्या प्रत्येक रस्त्याचेर आनी प्रत्येक लोक त्या रस्त्यान ट्रॅव्हल करता आनी कितलेशेच आमचे डेथ जाल्या त्या रस्त्यांचेर. ते रस्ते आमच्या खातीर 13 लाखां खातीर सेपरेट आनी 4 लाखां खातीर सेपरेट आसा. तेच रस्ते ते 4 लाखूय लोक यूज करता. सो ते डेथ जाता त्यो भितरले मे बी तेंच्या भितरले कोण तरी 4 लाखांतले कोण डेथ जाले आसतले. तेजेर हे 4 लाख लोक कित्याक केन्ना उलोवंक ना? पार्टेचो भंय दिसता? कित्याक उलोवंक ना? हांव एक इमोशनल तुमकां विचारता, म्हाका खरेंच जाणून घेवपाक जाय, आमच्या कितलेशेच गोंयच्या लोकांक ते जाणून घेवपाक जाय. कित्याक उलयना? तुमकां सेपरेट फ्लायओव्हर बांदून दिला, तुमकां हेलिकॉप्टर दिला सेपरेट. आमचो रोरो फेरीचो चोडणा येदो व्हडलो इश्यू आसा. सगळ्यांक प्रॉब्लम जाता, पण हांकां 4 लाखांक प्रॉब्लम जायना? आमच्या भितर कोण आसा ते तांकां जायना? तांकां सेपरेट फेरी काडून तांकां हेलिकॉप्टर दिला, डायरेक्ट पणजे हाडून पावयता ते बीजेपी. हो क्वेश्चन रेज जाता. आतां क्रायम रेट, कितल्योशोच गँग वॉर्स आमी फाटल्या एका 6 म्हयन्यांनी कितल्योशोच गोंयभर गँग वॉर्स पयले, कितल्योशोच क्रायम पयल्यो, कितल्योशोच रॉबरी पयल्यो, कितल्योशोच मर्डर पयल्यो, कितल्योशोच डेथ्स पयल्यो, किडनॅपिंग पयल्यो. हालींच आमी 2-3 दीस न्यूजान आयकता की भुरग्यांचे किडनॅपिंगूय जाता. हे फक्त ते 13 लाखां लोकांचेच जाता, ते 4 लाख लोकांचे जायना. आनी हांव खरेंच मनांतल्यान तुमकां विचारपाक सोदता की तुमकां भंय ना की हे सगळें जाता ते आमचेरूय केन्ना तरी जावपाक शकता. आयज एक समाजा खातीर वावुरपी एका भुरग्याचेर आमच्या अटॅक जालो, गोंया खातीर वावुरपी एका मनशाचेर अटॅक जालो. फाल्यां जसो अमितान म्हटलें तो आमचेर आसपाक शकता, फाल्यां म्हजेर आसपाक शकता, फाल्यां म्हाज्या वांगडा बसला तेंचेर आसपाक शकता. पण एक दीस येतलो तो तुमचेरूय जावपाक शकता, ते 4 लाख लोकांतल्या कोणाचेर जावपाक शकता. आनी जशें तुमी आयज ओग्गी रावल्या पळय, आमी 13 लाख लोक तुमच्या बरोबर उबे आसतले, 100% आसतले, कित्याक तुमी आमच्या खातीर आमचे भाव. पण तेन्ना ते 4 लाखाचेर जेन्ना एकटो अटॅक जातलो पळय, तेन्ना हांव विचारता तुमकां, क्वेश्चन करता, ते 3,99,999 लोक तुमच्या वांगडा उबे रावतले? जर आयज तुमी त्या 13 लाख लोकां बरोबर, ज्या गोंयकारा बरोबर तुमी उबे रावपाक शकना, ते 3 लाख लोक जे तुमी सद्याक घेवन भोंवता पळय, तुमचेर अटॅक जातलो तेन्ना पार्टेक क्वेश्चन करपा खातीर तुमच्या बरोबर उबे रावतले? आनी जर 1% सुद्दां तुमकां दिसता की ते उबे रावचे ना आमच्या बरोबर, जाल्यार आयजूच दोळे ओपन करा.